Welcome back to InGoa News. After being shut for nearly 2 months due to the detection of H5N1 avian influenza, Bonla Zoo has officially reopened its gates to visitors. Forest Department officials confirmed that all safety protocols have been followed and the area has now been declared safe. The reopening comes as a relief to nature's lovers and tourists who frequent the popular wildlife destination nestled in Goa's lush interiors. हांव विलास गांवस आरेफो बोंडला जू. गेल्या 2 म्हयन्यां पयलीं आमकां हांगासर मातसो एक प्रॉब्लेम जालो H5N1चो आनी ताका लागून झू आमकां बंद करची पडली सेंट्रल डायरेक्शना प्रमाणे आनी ती झू बंद आसली ताका लागून. आनी आतां कालच्यान आमची सुरू जाल्ली आसा आनी ज्यो स्पिसीस आमच्यो आसल्यो त्यो सगळ्यो आमच्या हांगासर आसात. जंगल कॅट आसात, सिवेट कॅट आसात, लेपर्ड कॅट आसात, मागीर बाकीचे ज्यो हर्बिवोर स्पिसीस आसल्यो त्यो सगळ्यो आसात, गौर आसात, वायल्ड बोर्स आसात आनी जे बर्ड स्पिसीस आसल्यो सगळ्यो एक्झॉटीक एज वेल एज आमच्यो इंडिजिनस स्पिसीस त्यो सगळ्यो आमच्या हांगासर आसात. आनी इतले आसूनय बी आमचे नवीन थोडे आतां ॲड जावपाचे आसा. जशे बेर आमच्या कडेन नासले ते येवपाचे आसा, ते लागलीच आमी हाडपाचो प्रयत्न करतले आनी येतले ते बेगीन. अश्यो वेगळे वेगळे सगळे जे स्पिसीस आसले सगळे आमचे आसा. लोकांनी अशें समजपाचें न्ही की आमचे कडेन कांय ना अशें म्हणून, की ज्यो सगळ्यो स्पिसीस आसा त्यो अजून हांगा आसात, त्यो येतल्यो सगळ्यो. आमी पळयता की पयलीं भशेन जू ना, आतां जायतो डेवलपमेंट जाल्लो आसा. एन्क्लोजरूय बी तुमी खुबशे नवे केल्ले आसा. सो आनीक तांकां फ्रिली अशें रावपाक लागून तुमी हे स्पेस दिल्लो आहा काय म्हणून जे एनिमल्स तुमी केजीन दवरले तांकां? ना, आतां सगळें कशें आसा की जशी तेजी कंडिशन आसता, रिक्वायरमेंट आसता तशेंच आमकां ते दिवचें पडटा आनी त्या पद्दतीन आमी तांकां दिल्ले आसा. ओके, सो आमी तेच पळयलें की आमी कितलोसो तेंप जालो पळयतालो की एकीच कडेन खंय तरी आसताले आनी मातशें खंय तरी बुरशापणा अशें दिसतालें. पूण आतां म्हणजे आतां जर पळयत ह्या 2-4 वर्सांक जर आसत जाल्यार खरेंच बोंडला हें सुंदर अशें जाल्लें आसा. तें मागीर कोणाच्या हितून जावं, पूण एक आयज बोंडला जायते लोक येवपाक सोदता. कित्याक तर अशा पद्दतीच्यो बोंडला साधन सुविधा आसा. त्या खातीर तुमी आनीक लोक हांगासर येवपा खातीर तुमचो कितें प्रयत्न आसतलो? आमी जायत्यो सुविधा दिवपाच्यो केल्ल्यो आसा. आमच्यो कॉटेजीस आतां सगळ्यो रिनोवेट जाल्ल्यो आसात. आमी आतां नवीन हांगासर सांगपाचें म्हळ्यार स्पिसीस हाडपाच्यो आसात, वेगळे वेगळे कितें आसा ते प्रपोजलां गेल्लीं आसात. आनी नवीन जशी एवियरी येवपाची आसा हांगासर, जे अशे वेगळे वेगळे आसा ते आमचे येवपाचे आसा सगळे. आनी जायते डेवलपमेंट जावपाचें आनी आतां फुडल्या हितून इमिडिएटली आमचे जातले. सो बोंडला आमी म्हणटा केन्ना एक दीस बंद आसता तो खंयचो दीस? आमी बोंडला आमची विकली ऑफ आहा ती मंडे आसा. मंडे. आनी हय, सो मंडे सोडून हेर दिसांनी बाकी सगळे लोकांनी दिसांनी सुटयेच्या दिसांनी बी लोकांनी येवपाचें. आनी सांजचो टायमींग कितें सकाळी तो? टायम सकाळी 9 स्टार्ट जाता आमचे आनी सांजचे 5 पर्यंत. नमस्कार येवकार, आमी सध्या आसा बोंडला आनी हांगासरले जे आरेफो आसा आमी हांचे कडल्यान जाणून घेतले. ते म्हटल्यारूच फाटले 2.5 म्हयने जाले हो जो बोंडला झू आसा हो बंद आशिल्लो. आनी काल जेन्ना हो बोंडला झू जो आसा हो चालू जालो, हेका ग्रीन सिग्नल मेळ्ळे, तेन्ना सगळ्यांक पयलीं आमी हांगासर आयले आनी हांगासर कशा तरेची परिस्थिती आसा, हांगासर कितें पळय सारकें आसात हे तुमच्या मुखार आमी दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. जे जायते लोक म्हणटात की बोंडला कितें आसात, जाल्यार खरेंच आतां जर पळयलें आसत जाल्यार बोंडला सारकिल्ल्या खरेंच पळय सारकिल्लें बोंडला आसात. कारण हांगासर ज्या तरेन आमी विज्युअलान दाखयतात ह्या पद्दतीची हांगासर जनावरां आसात आनी ती तुमकां पळोवपाक आवडटली. कारण फाटलीं जर आमी 4-5 वर्सां जर पळयलें आसत जाल्यार बोंडला ज्या पद्दतीन आशिल्लें तेन्नाय बी आमी पळयल्लें आनी आतां ज्या पद्दतीन बोंडला आसा तें मागीर चॅरमॅनाच्या अध्यक्षते खाली आसूं जावं मिनिस्टराच्या हितूनसून आसूं, पूण हें जें बोंडला झू जें आसा हें आयज खरेंच पळय सारकें आसात. आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की मुद्दामून हांगासर भेट दिवची आनी हेजो आस्वाद घेवचो. पळयत रावात इन गोवा खातीर बोंडला साकून हांव दिनेश नायक.